बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कार्मेल प्रेरण दिसपट्ट्या नियाळाक तुमकां स्वागत म्हज्या मोगाच्या भावानो आणि भयणीनो. आज ऑक्टोबर महिन्याची 20 आणि 2 तारीख आणि आयच्या दिसा आमी जुआंव पॉल दुसरो पाप साहेब हाचें स्मरण करता आणि ह्या पाप साहेबाची आमकां जायत्यांक वळख आसा. त्या देखून ह्या पाप साहेबाच्या जिवितांतल्यान थोडे लिसांव आयच्या दिसा शिकोवंक प्रयत्न करया. आज ब्रेस्तार तशेंच सद्या काळाच्या 19व्या हप्त्यांत 29th हप्त्यांत आमी आसा. नियाळ आमी करचे खातीर हाका पूरक जावन आयच्या दिसाचो वांजेल आमी आयकुया. san लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 12 वळी 40 आनी 9 तावन 50 आनी 3 पर्यंत. तो वेळ जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, हांव संवसाराक उजो लावंक आयला आनी तो आतांच पेटलेलो म्हाका जाय. हे शिवाय हेर कितें आशा म्हाका आसयत? एक स्नान हांवें घेवचें आसा आनी तें घेता पर्यंत म्हाका जिवान जीव ना. संवसारार समाधान हाडूंक हांव आयला म्हूण तुमी चिंतात बे? समाधान न्हय. हांव तुमकां सांगता, तुमचे मदें वेगळासार घालूंक हांव आयला. ह्या फुडार एकाच कुटुंबांत 5 जाणां मदें अशें वांटे जातले. तेग दोगांचेर आनी दोग तेगांचेर आड रावतले. बापूय पुताचेर आनी पूत बापायचेर, आवय दुवेचेर आनी दूव आवयचेर, माय सुनेचेर आनी सून मायंचेर आड रावतली. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आणि भयणीनो. आयच्या दिसा आमी आज आयकल्ल्या शुभ वर्तमानाचेर वांजेलाच्या वाचपाचेर नियाळ करचे प्रयत्न करया. जेजू आमकां म्हणटा, हांव संवसाराक उजो लावंक आयला आनी तो आतांच पेटलेलो म्हाका जाय. जेजू शांतीचो दूत आनी हो शांतीचो दूत ह्या संवसारार जल्मल्ल्या वेळार आंज पडव्यांनी संतोषान गायन गायिल्लें आमी आयकलां. ग्लोरी टू गॉड इन द हायेस्ट अँड पीस टू पीपल ऑफ गुड विल ऑन अर्थ. महिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांती मनशांक संवसारी. समाधान, शांत देवान मनशाक जेजूच्या जल्मा मुखांतर दिल्लें एक वर्तें देणें. पूण आज आमकां आजाप जाता म्हणलें बरी. जेजू म्हणटा, हांव समाधान हाडून ह्या संवसाराक येवंक ना. हांव तुमकां सांगता, तुमचे मदें वेगळासार घालूंक हांव आयला. आयकूंक आजाप, चिंतूंक इल्लें कश्ट. कित्याक आमच्या चिंतपा प्रकार जेजू विशयान आमचीं कितलीं चिंतनां आसात त्या थोड्या सैमीक हांव म्हणटा चिंतून सैमीक चिंतनाच्या विरोध सोम्यान दिवची एक आध्यात्मीक शिकवणूक हांगासर आसा. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, जेजू कसलो उजो हाडून आयला आनी तो खंयच्या माफान पेटय जाय म्हूण तो आशा येता म्हूण समजल्लें जाल्यार आमकां असलो घुस्पोट गोंदळ कंदीच जावचो ना. जेजू म्हणटा, हांव उजो हाडून आयला आनी तो लावंक आयला, येदोळूच पेटोवंक आसा जाय आसलो. कसलो उजो? उजो मोगाचे न्हू, जेजून हाडचो जावन आसा मोगाचो
उजो सथासो, उजो नीतीसो, उजो बोक्सेनासो. आणि हो उजो मोगासो, शांतीसो, सथासो, नीतीसो, बोक्सानासो उजो जर पेटलो जाल्यार ताचे सांगता नाश जावच्यो वस्तू जावन आसात. राग, जिद्द, हगे, असत, अनित, मोसोरू आणि बारीकपण. आणि असलो उजो थोडे संगती नाश करसो, थोडे संगती पेटसो उजो घेवन आज समी आमचे मुखार उबो आसा. आमचे मुखार तो उबो आसा कित्याक आमी त्या सोम्याक आमच्या जिवितांत आमी स्वागत दिला. आणि त्या आमच्या जिवितांत, आमच्या काळजांत, आमच्या जिणेंत सोम्यान हाडलो उजो एजळूच पेटोवंक जाय. कित्याक जे कितें सोम्यान आमकां सांगलां तो उजो मोगाचो, सताचो, नितीचो, शांतीचो उजो ह्या संवसारांत पलवून आसा. ताची सकत, ताची उब, ताची दाव उणी जावनूच आसा. पूण रागाचो, जिद्दाचो, असताचो, अनितीचो, हग्याचो, परीकपणाचो उजो पेटोवनूच आसा. आणि ताका तेल घालूंक, सकत दिवच्यो वस्तू आमी घालूंक तयारच आसा आणि आमी घालनच आसा. संवसाराच्या सुरवेर तावनूच असलो उजो पेटोवनूच आसा, मोगाचो उजो न्ही. आणि त्या खातीर जेजू आयला घेवन उजो मोगाचो हें सक्कडे कितें आसा पेटोवनूच आसा. संवसाराची देसवाट करनासा थसलो उजो नाश करचे खातीर सोमी आयला. मोगाच्यानो हो उजो पेटतना थंयसर थोड्यो संगती घडटात. हांव हळ्ळेंतान आयिल्लो मनीस, हळ्ळेंत जल्मलो, हळ्ळेंत वाडलो आणि अशें आसता वर्साक एक फावटी बेळ्याक तयारी करता आसतना हांव म्हज्या आवय बापाय सांगता घरा भोंवतणी आशिल्लो कोयर, कोली सगळें रास घालन उजो घालताले. ताका आमी सरमूण म्हणटाले. आणि हो सरमूण कितें करतालो? असलें नाका जाल्ली वस्तू कितें पुरा कोयर आसा, कितें पुरा कोली आसा, कितें पुरा आमच्या सुत्तुरांत, वाठारांत, जालांत नाका म्हणून आसा थंय सगळें सांगता घालन आमी पेटयतले. पूण पेटण जाल्या उपरांत एक बरें मेळटालें सरमूण, ईट मेळटालो, नॅचरल ईट. आणि हो बोगत जेसो झाडांक कितें नाका म्हणून आमी उपायोग आशिल्लें सोडिल्लें तें सगळें पेटल्या उपरांत बरें जालें, ईट मेळ्ळो. आणि हो तरकारी रांदवय करूंक बारीक गरजेचो, बारीक गरजेचो. आनी आमी करताले. मोगाचेनो हें चिंतप आज आमच्या मुखार दवरलें जाल्यार आमच्या जिवितांत नाका जाल्लें मस्त आसा. हांवें आदळूच सांगलें राग, असत, अनित, हगें, फारीकपण, कुडीच्यो वंदावण्यो हें सगळें आसा. हें पुरो आमकां नाका. आनी हें उलपाय जाय जाल्यार, हें नासच करी जाय जाल्यार आमी ताका उजो लावंक आसा. आनी तो उजो पेटल्यार जशें नाका जाल्ल्यो वस्तू पेटोवन आमकां बरें ईट मेळटा, तशेंच आमच्या जिवितांत हो नाका जाल्ल्यो वस्तू पेटोवन बरें केलें जाल्यार मोगाचेनो आमच्या जिवितांत परत्यान फळादीक जिवीत जावंक साध्य आसा. परत्यान आमच्या जिवितांत जियोंक साध्य आसा. परत्यान आमच्या जिवितांत सत्तीक फळां दिवंक साध्य आसा. कित्याक नास जालें, नाका जाल्ल्यो वस्तू आमच्या जिवितांत उपकारा पडना त्यो. राग बगार आमकां जिवीत पयस आनी पयस करचें, चड आनी चड खंदकाक लोटून घालचें, चड आनी चड घाण आनी मेळें करचें आमचें जिवीत तें आमी नितळ केलें आनी बरें जिवीत आमी जियोंक प्रारंभ केलें. हें जावंक जाय. आज सोमी म्हणटाना हांव आयलां संवसाराक उजो लावंक, हो उडास आमी काडचो, हो नियाळ आमच्या काळजांत आमी जगोवन दवरचो.
आनी हो उजो पेटतना मोगाच्यान नॅचरली स्वाभाविक जावन थंयसर वांटे फांटे जमचे साध्य आसात. वांटे फांटे डिविजन्स आर पॉसिबल. कित्याक सत एक, सत दोन टायप आसना. नीत एकच आसता, दोन टायप आसना. एकल्याक एक नीत आनी एकल्याक आनी एक नीत आसना. आनी केदाळा आमच्या जिवितांत, आमच्या वैयक्तीक जिवितांत सत आनी नीत रास करता तेदाळा वांटे आनी फांटे जावचे स्वाभाविक. व्हाईट इज व्हाईट, ब्लॅक इज ब्लॅक. देर इज नो शेड्स देर. आनी केन्ना आमी सत असलें सत सांगता आनी फोट म्हूण दुसऱ्यांक आमी रुजू करचे प्रयत्न करता, नीत ती नीत म्हणटा आनी अनीत आमी धमूंक नाश करूंक प्रयत्न करता. जिवितांत वांटे जावचे स्वाभाविक. आनी असले वांटे सोमी आज आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत आशेता. पूण केदाळा आमी सता खातीर उलोवंक मुखार वचना, निती खातीर आमी उलोवंक मुखार वचना आनी आमी तें धांपून दवरचे प्रयत्न करता. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, आमी आमच्या जिवितांत आमच्या सत्समारा सताचे उजवाडाचे नितीचे व्यक्ती जावचे प्रयत्न करिना तेदाळा स्वाभाविक जावन वांटे फांटे जायनात. आनी जेजू मुखार सांगता कोणाचे वांटे, कोणा मदें वांटे जातात. बापय पुता विरोध, पुतो बापाय विरोध, धू आवयचे विरोध, सून माय विरोध, सासू माय विरोध, अशें पुरो वांटे जातात. कित्याक जातात? मोगाच्या भावांनी भयणीनो, उडास दवरया. जर दुसऱ्यान परक्यान वळख नातल्यान सूख केली जाल्यार, सताचे नितीचें जिवीत जियेना जाल्यार ताका तिदवंक बारी सुलाभ. कितलोय लांबशर्मा आमी दिवंक शकता, ताका कितलीय बुदबाळ सांगता, ताका आमी पुरपुरोवंक शकता, तडी जोर करूंक शकता, कितलें सांगूंक शकता. कित्याक तो परकी, तो पयसुलो, ताका आनी म्हाका कसलो संबंध ना. पूण तीच सूख म्हज्याच कुटुंबांतल्या लक्षिल्ल्यान केली जाल्यार सांगो कितले कश्ट. म्हज्याच पुतान, म्हज्याच धुवेन, म्हज्याच बापायन, म्हज्याच जिने संगातीन जावं पुरो गोवा बायल तिणें केली जाल्यार वा ताणें केली जाल्यार सांगो कितले कश्ट. धा बटेन चिंता आनी वगत रावता आनी म्हणटा आसोंदी, आसोंदी बरो जातलो, आसोंदी बरो जातलो, आसोंदी बरें जातलें. आनी अशें आमी सांगोंक नरगता, भियेता, सुखारी मारता. आनी केन्ना अशें आमी घडटा आमच्या जिवितांत मोगाच्या भावान भयणीनो, आमी ती ताका उपकार करिना, ताका बरें करिना, बगार आमी त्या व्यक्ती पयस आनी पयस व्हरता. पूण जर धैर्य घेवन आमी सांगलें जाल्यार थंयसर बेजाराय जाता, थंयसर राग येता, थंयसर मानस्ताप उपजता आनी अशें कुटुंबा मदें फूट येता. मोगाच्यान आमच्या कुटुंबांत जायते फूट आयल्या, वांटे जाल्यात. कित्या खातीर? पयशां खातीर, नांवा खातीर, जाग्या खातीर, दौलते खातीर. पूण सता खातीर, निती खातीर, भोगसाण्या खातीर मोगाच्या भावान भयणीनो फूट येना. फूट येना कित्याक आमकां तें धैर्य ना. पूण नीज जावन पळयलें जाल्यार सत एक करता, नीत एक करता, भोगसाणें एक करता, मोग एक करता. पूण आमी तें सांगना आनी सांगच्या रितीन सांगची वेवस्थाय आमचे मदें ना आनी अशें आमी चुकता. आनी अशें जाल्ले वरवीं मोगाच्या भावान भयणीनो, जेजून सांगचो आज वांजेल आमच्या जिवितांत नीज जावन रोमोवंक मस्त कस जाता. आमच्या कुटुंबांत जावंक पुरो, आमच्या वैयक्तीक जिवितांत जावंक पुरो, हो वांजेल प्रॅक्टिकली एप्लाय करूंक, आमच्या जिवितांत तो पाळोवंक आमी जायते पटी सोगता. आमी भियेता आनी पयस वेता. पूण आयच्या दिसा आमचे मुखार एक व्यक्ती पवित्र सभा दवरता. ताणें सता खातीर, निती खातीर, भोगसाण्या खातीर आपलो जीव रिस्के सयत घालो. पापा जुआंव पाऊल दुसरो. आनी ताका आनी आमकां लागशिल्लो संबंद आसा. कित्याक आमच्याच गांवाक तो आयिल्लो. आनी ताच्या जिवितांत आमी पळयलें जाल्यार ताणें कितें केलें? सता खातीर, निती खातीर, भोगसाण्या खातीर तो उबो रावलो. धैर्य ताचे लागीं आसलें.
आपणाक गुळो घालून जीवशी मारल्या प्रयत्न केल्ल्या व्यक्तीक तो बोगसाने दिता. सगळ्या संस्काराच्या नावान क्रिस्ती पद्जेच्या नावान तो सूख मागता. इगर्जमातान केल्ल्यो सुखी तडयो आसल्यो आनी ती सूख मागता. ताच्या लागीं दैर आसलें. ताच्या लागीं तो मोग असो उजो जे कितें सोमियाज म्हणटा तो मोग असो उजो, बोगसानाचो उजो, शांतीचो उजो ताच्या काळजांत भरपूर पेटोवन आसलो. आनी त्या देखून तो उजो पेटताना ताच्यान कितेंच करूंक जालें ना. भागार सगळ्या संवसाराक वेंगून दरीचे पडलें. आपणाकच जीवशी मारूंक प्रयत्न केल्ल्याक पटलूं दरीचे पडलें. मगाचे न्हू आज ताची देख आमी आमच्या मुखार दवरया आनी हो उजो आमच्या जिवितांत, आमच्या वैयक्तीक जिवितांत पेटोवन दी. जे कितें सोमी म्हणटा हांव आयलां तो संवसाराक उजो घेवन आयलां तो पेटोवंक आशेता. आज आमच्या घरा, आमच्या काळजांत पेटोवन दी. लासोन वचोन दी नाका जाल्ल्यो वस्तू आनी केन्नाय हो नाका जाल्ल्यो वस्तू लासोन वेतात थंय उपजता. बरेपण थंय उपजता. फळादीक जिवीत थंय उपजता. संतोष असलें जिवीत आयचें आमचें जावन दी म्हूण आज आमी प्रत्येक तरान मागया. भवन आणि बहिणीनो, आज कीर्तन 30:3 वळी 1-5, 11-12 आणि 18-19 या कीर्तनांत कीर्तनकार देवाची महिमा वाखणता. तो म्हणटा, सर्वेस्पराक उल्हासाची गितां गाया, विणी वाजोवन सर्वेस्पराक वाखणा, दासऱ्यांचे किन्नरेन ताका संगीत करा. त्या उपरांत कित्याक अशें करूंक जाय म्हणून तो कारणांय दिता. कित्याक सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें, ताची कर्तुवां विश्वासपणाची, न्यायनितीचो तो मोग करता, ताची मांडवळ ससनाक बाळटा आनी अशें देवाक अर्गां दिवंकू, देवाची स्तुती करूंकू आमकां हजारां कारणां आसात. आनी तीं कारणां ह्या कीर्तनांत तो आमकां दिता. तर आमच्या वैयक्तीक जिवितांत देवान केल्लीं असर्यां, देवान ओतुल्लीं बेसवां नियाळून ताका आमी ह्या कीर्तनकारा सांगता मेळोवन अर्गां दिवया. श्लोक. पृथ्वी सगळी सर्वेस्पराचे जतनेन भरल्या. पृथ्वी सगळी सर्वेस्पराचे जतनेन भरल्या. नितीवंतनो, सर्वेस्पराक उल्हासाचीं गितां गाया. विदेय काळजाच्यांक असली स्तुती सोंपता. विणे वाजोवन सर्वेस्पराक वाखणा, दासऱ्यांचे किन्नरेन ताका संगितां करा. पृथ्वी सगळी सर्वेस्पराचे जतनेन भरल्या. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें, सगळीं ताचीं कर्तुवां विश्वासपणाचीं. न्यायनितीचो सर्वेस्पोर मोग करता, ताच्या विश्वासी मोगान संवसार सगळो भरला. पृथ्वी सगळी सर्वेस्पराचे जतनेन भरल्या. सर्वेस्पराची मांडावळ ससनाक बाळटा, ताच्या काळजाचे अत्रेक संततीच्या संततीक तकतात. कोण परजा सर्वेस्परूच आपलो देव म्हूण वळखता, कोणा परजेक आपलें दायज करून ताणें भिंसलां तीं करीस भागी. पृथ्वी सगळी सर्वेस्पराचे जतनेन भरल्या. सर्वेस्पोर जाल्यार आपली भयभक्ती आसलेल्यांचेर, आपल्या विश्वासी मोगाचेर बरवस्तल्यांचेर जतनेन नदर घालता. तोच तांकां मोरणांतले निवारता, दुकोळाच्या काळार तांचो जीव वाटयता. पृथ्वी सगळी सर्वेस्पराचे जतनेन भरल्या. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भवन आणि बहिणीनो, आज ब्रेस्तार बाळोक जेजूक समर्पिल्लो दीस. भक्तीपणान ताचे नोवेन आमी मागया. सर्व आमची मागणी, आमची तेसवां ताचे मुखार हाडया. प्रत्येक जावन कोविड-19 पिडेतावन वळवळतल्यांचो आमी उडास काडया. तांची जतन करतल्यांचो, तांच्या कुटुंबादारांचो आमी उडास काडया. जायत्या जाणांनी तांची तेसवां आमकां धाडलेलीं आसात, तांचे इराद्या पासून मागोवंक सांगलेलें आसा. तांचो सोमेज तांचो आमी उडास काडटाव. प्रत्येक जावन आमच्या भुरग्यांचो, आमच्या युवा जाणांचो, कुटुंबांत आसच्या मालगड्यांचो, आवय बापायंचो,
काजराक तयारी करनसच्या तरणाट्यांचो, एक बरी सैरीक सोदूनसच्या प्रायेक पावुरल्या युवक युवतींचो, बऱ्या कामाच्या सोदनेर आसच्या तरणाट्यांचो, काजरा उपरांत एका भुरग्याच्या देण्या पासत लालेवच्या काजरी जोड्यांचो, कुटुंबांत माया मोगू समाधान बोगसणे सोडदोड आशेवच्या जोड्यांचो, आमाल पियोने ड्रग्स आणि इतर मादक द्रव्यांक आणि पाडसालींक सांपडलेल्या व्यक्तींक सुटका, तशेंच ह्या एका ओस्यातावन तांणी भायर येवचे खातीर आमी मागया. हे सर्व तेसवां सांगता, आमची वैयक्तीक तेसवां मेळोवन देवाचो आशिर्वाद आमी आतां मागया. बाळोक जेजूचे नोवेन, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो.
आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेसू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरल्लें मोवाळ काळीस आमची मागणी स्विकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमूक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेसू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेसू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू ख्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आयचो नियाळ आमकां दिला मनदीक बाप जोकिम रोड्रिगस हांणी तांकां तुमचे नावे देव बरें करूं म्हणटा. ते सांगता आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो सुमेस्तांचो आमी उडास काडटाव. प्रत्येक जावन जोझफ सिक्वेरा बेंदूर तावन, शायलीन आरान्ना मुंबय तावन, प्रकाश राव मुंबय तावन, वीना जॅनेट बेसिल दिल्ली तावन, विवियन डिसोजा थाने मुंबय तावन, फ्रांसिस्को डिसोजा वास्को गोवा तावन. तुमकां सुमेस्तांक हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर हांव मागता. ते सांगता क्लॉडी हेझिन डिसोजा आनी रेका एम मेनेझस सांतेकट्टे तावन काजराचो दीस आज संभ्रमतात. तुमचे नावे तांकां या दिसाचे सुभाशय हांव पाठयता. तांचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण हांव मागता. ते सांगता सेमियाना अल्मेडा सिर्से देवदीन जाल्ल्या हिका सर्वेस पोर देव सस्नीक विशय फावो करून दी म्हणून आमचें मागणें जावं दी. भोवन आनी भयणीनो, बाळूक जेजूचें पुणशेत बिकर्णकट्टे मंगळूर हांगासर ब्रेस्ताराचें सकाळीं 6 वरार, त्या उपरांत 7:30 वरार, तिसरे मीस 10:30 वरार आनी चवथे मीस दनपाराच्या 1 वरार चलता. तशेंच सांजेचे मीस 6 वरार आसा. ही सक्कड मिसां कोंकणींत आसतली. मात्र न्ही कार्मेल किरण CARMEL
KIRAN ह्या चॅनलार ती लाईव्ह टेलिकास्ट जातात. तुम्ही त्या चॅनलांत ह्या मिसांत भाग घेवंक अवकाश आसा. तुमकां सुमेस्तांक बरो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.